गोयच्या 18,000 लोकांक दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजण म्हळ्यार DDSSY स्किमीचो आधार जाला। ह्या सगळ्यांचेर मेळून वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी 17,706 उपचार जाल्यात। हातूंतले 3,582 उपचार GMCत। तातूंतल्यान GMCक 22 कोटी आयल्यात, जाल्यार 13,952 प्रोसिजर प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी जाल्यात। तांकां 44 कोटींची इन्शुरन्स भरपाय आयल्या। 172 प्रोसिजर हे गोंया भायल्या हॉस्पिटलांनी जाल्यात। तातूंत त्या हॉस्पिटलांक 1,72,00,000 आयल्यात। आतापर्यंत आमी 22 कोटी गव्हर्मेंटाक हॉस्पिटलांक GMCक मेळटले आनी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांक जवळ 44 कोटी आउट ऑफ 68 लॅक्स क्लेम जाल्या जो। हातूंत एक्झिस्टींग डिजीज आर कवर्ड, म्हणजे कार्ड ताणें मेळ्ळ्या बरोबर ताका जर पयलीं हें आसत सिकनेस आसत जाल्यार तें त्या दिसाच्यान कार्ड जेन्ना इश्यू जाता तेन्नाच्यान तें कवर जाल्लें आसा। आयुर्वेदीक हॉस्पिटल शिरोडा हें सुद्दां ह्या येवजणेन घेतिल्लें आसा। तर तांचे पॅकेजीस आसा तेन्ना ज्या लोकांक कार्ड काडटात, कार्ड आशिल्ल्या लोकांनी आयुर्वेदीक हॉस्पिटलांत वचून त्या पॅकेजीचो आनी कार्डाचो फायदो घेवं येता। इतलेंच न्हय तर आनी 5 डिजीसीस ज्यो आसा आमची हातूंत, म्हणजे डायबिटीस, हायपरटेन्शन, क्रॉनीक डिजीसीस, मागीर ग्लुकोमा, मल्टिपल स्क्लेरोसिस आनी एपिलेप्सी, ही हांचे वखदां जर GMCन जर घेतलीं ती तांकां GAPL किंवा GMCन फ्री मेळटात। 15,000 रुपया पर्यंत तांकां हातूंत येवजणेन ह्या पॅकेजीन मेळटलें। तेन्ना प्रत्येकानी जास्तीत जास्त आपली कार्डां नांव एनरोल करून ह्या येवजणेन सरकारचें धोरण निदान 3 लाख तरी जावचें अशें आसा। सो ह्या 2-3 म्हयन्यां भितर सगळ्यांनी आपली कार्डां करचें आनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो। फॅमिली मेंबरांनी कलेक्ट करूंक ना अशी GLA कडेन आशिल्ली पोरूची DDSSYची 7,195 कार्डां खंय नश्ट करतले। स्कीम लॉन्च जाली तेन्ना राजकीय प्रचारा उपरांत हजारांनी लोकांनी कार्डां करूंक लायनी आनी व्हरूंक आयलेच ना। हे स्किमी खाला सध्या 46 हॉस्पिटलां एम्पॅनल्ड आसात, 9 गोंया भायलीं। मात प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी कार्ड धारक पेशंटां कडच्यान ट्रिटमेंटाक कॅश पयशे मागत जाल्यार भलायकी खातें वा इन्शुरन्स कंपनीक कळोवचें म्हूण DDSSYचो कन्सल्टंट सांगता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठी।